सर याच्या बजेटाचेर सांगा. आजचे बजेट हे पर्यटन दृश्टिकोनांतल्यान गोंय कसो आनिकूय फुलतलो ढलतलो आनी प्रत्येकाच्या मनान कितें तरी उलयतलो आनी तिकले सारको गोंय हो जगाच्या नकाशाचेर सगळे एंगलांतल्यान हांवें फक्त पर्यटन दृश्टिकोनांतल्यान इतलोच म्हणिल्लें आसा की जंय जंय बजेट जें आज दिल्लें आसा थंय थंय आज पर्यटनाचो आज ताका परमळ आज लागिल्लो आसा. शिक्षण म्हणू नाकात किंवा जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज मुखार व्हरपा खातीर ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान कारण आमचो बॅकबोन जो आसा तो आज पर्यटन आसा आनी तशेंच तरेचें बजेट आज प्रेजेंट केल्लें आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की हें बजेट सरकाराचो उद्देश बजेट प्रेजेंट करून तें इम्प्लिमेंट करून घेवप आसता आनी त्या खातीर सगळे स्टेक होल्डर्स जे आसात वेंडर्स जे आसात आनी सगळे जे लोक आसात तांचे आस्पाव हें खूब म्हत्वाचें आसा. का सुटसुटीत मांडिल्लें बजेट जर आमी सुटसुटीतपणान जर मुखार जर वतले जाल्यार सगळ्यांचो आस्पाव आसा. हांव गोंयचे मुख्यमंत्र्याचे खूब मना पासून अभिनंदन. स्पोर्ट्स रिलेटेड आनी आर्ट एंड कल्चर रिलेटेड तुमचे जे एक्सपेक्टेशन्स आशिल्ले डेफिनेटली फाटल्या वर्सा पेक्षा आमचें बजेट जें आसा तें बरेंचशें माडिल्लें आसा. जें हांवें फिगर सांगिल्लो आशिल्लो आर्ट एंड कल्चर इवन हांवें 240 crores म्हणिल्लें आशिल्लें 245 crores म्हणिल्लें आशिल्लें म्हाका 245 crores कंप्लीट न कट करता आसतना म्हाका बजेट आर्ट एंड कल्चराक दिल्लें आसा. कारण आनी दुसरें आनी एक गोश्ट सांगता की बजेट सप्लिमेंट बजेटाक तुका जर जाय पडलें जाल्यार तें आमी घेवपाक शकता पूण म्हजें प्लॅनिंग आनी म्हजें नियोजन आनी एडमिनिस्ट्रेटीव हें खूब परिपक्व आसता. त्या दृश्टिकोनान जें बजेट हांवें मागिल्लें आसा तें हांवें दिल्लें आसा. स्पोर्ट्सान सुद्दां आनी काही गोश्टी आमकां मुखार वचपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान फाटले पेक्षा ह्या फावटी आमचें स्पोर्ट्साचें बजेट जें आसा तें वाडिल्लें आसा आनी ऑफकोर्स RDचें ऑलमोस्ट आमगेले 5-6 कोटी आमगेलें बजेट वाडोवन दिल्लें आसा जें म्हज्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे आसा. आनी येदा काजाचो शॉर्टफॉल जर पडलो जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेट 2 बजेट जें आसतलें तातूंत भितर आमी पूण आज पर्यंत आदरणीय दोतोर मुख्यमंत्र्याचे सकयल प्रमोदजी सावंत तेंचे सकयल ज्या वेळाचेर हांव काम करतां म्हाका केन्नाच पयशांची कमतरता म्हणटा ती आज जालें ना म्हणून हांव खूब मना पासून म्हज्या कॉन्स्टिट्युअन्स आनी म्हज्या खात्याचे वतीन हांव आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे मना पासून खूब अभिवादन करतां आनी आभार व्यक्त करतां. थँक्यू सर.